चाललाय तो तू भाडे घेऊन इल्ले हांगा गोवा माणसाची गाडी खंय इल्ले ड्रॉपाक हा नॉवटेल हा खंय हॉटेलान इल्लय मांगा कितें करताय ही पळय हे कितें जाणा मरे ही गोवा माणसाची गाडी सरकारान हांकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान आनी सीएमान हांकां कावंटर दिला दाबोलीम आनी मोपा एअरपोर्टाचेर आनी कावंटर दिवन सुद्दां हे आयज पळय आतां वागातरा येयला वागातरा गाडी दवरल्या आनी फिशिंग करता पळय एप तेंचो चालू हा ऍप चालू नाही एप चालू एपार एप हे मोबायलार एप चालू हा ड्रॉप केला एप चालू आहे मोबायलाचेर आनी हे फिशिंग करता सो आमचे पेडणेकार भाव प्रोटेस्टाक बसलेले हे प्रोटेस्टाक बसलेले आपल्या हक्काक लागून आनी तेंचे 6 पॉयंट आसले एक पॉयंट आसलो की तांकां कावंटर दिवपाचें म्हणून फ्री ऑफ कॉस्ट दुसरे टोल फ्री करपाचो एक्झिस्टिंग रोड्स तांकां रोड आहा पळय तो दिवपाचो पिकअप चार्जीस आहा पळय एअरपोर्टाचेर पिकअप चार्जीस ती जीएमआर पळय 200 रुपया 5 मिनटाक आनी फुडल्या 5 मिनटां जाली काय 500 रुपया घेतात तेका कॅपिंग घालपाचें आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट करपाची आनी पार्किंग आहा पळय ती थंय कॅपिंग घालून 50 रुपया करपाचे आनी पिकअप चार्जीस कमी करपाचे आमचे अशे 6 पॉयंट आसले सोतलो सरकार म्हणालो एक पॉयंट आमकां क्लियर करूंक मेळना म्हणालो खंयचो गोवा माणसाक म्हळ्यार कावंटर दिला तो गोवा माणसा कडल्यान तेंच्यांनी कितें घेतला एग्रिगेटराक प्रमोट करता कितें फायदो सरकाराक तो सरकाराक खबर आसतलो बरं जर हेंच्यांनी 6 पॉयंटातले 5 पॉयंट जर क्लियर केला आजच्या डेटीन नाल्यार कायद्यान ते सरकारान फक्त तोंडान सांगला हे 5 पॉयंट क्लियर केला म्हणून ते अजून इम्प्लिमेंटेशन कांयच जावना प्रॅक्टिकली कांयच घडोवंक ना तर फक्त सरकारान आश्वासन दिला की 5 पॉयंट क्लियर केला म्हणून ते 5 पॉयंट क्लियरूच जावंक ना आजच्या डेटीन कांयच 5 पॉयंट क्लियर जावंक ना तर पिकअपाक वचात जाल्यार भुरग्यांचे आपल्या टॅक्सीकारांचे 200 रुपया घेता 5 मिनटां आनी फुडल्या 5 मिनटां जाली काय 2 सेकंड सुद्दां जाले काय 500 रुपया घेता आनी थंय प्रॅक्टिकली म्हणटा ते कांयच जावना टोल फ्री जावना कांयच जावना पिकअप चार्जीसूय घेता पार्किंग चार्जीसूय घेता सगळे घेता सरकारान खंय तरी आज आमच्या टॅक्सीकारांची दिशाभूल केली टॅक्सीकारांक डिवायड केल्या टॅक्सीकारांची दिशाभूल केली ताका फक्त पेडणेच्या टॅक्सीकारांक थंय यो म्हटल्यार तेंच्या ऑर्डरांची दिशाभूल केली आज तेंची हक्काची लढाई आहा ती अजूनय चालूच आहा आनी आज तेंच्यांनी हेंच्या पळय कोण पळय गोवा माणसाचे आहा न्हू सरकारान तांकां आयज एक हे दिल्ले कावंटर आनी तो कावंटर काडूंक शकना म्हणटा तो तुमी जर तांकां कावंटर दिलात नाल्यार हे गोवा माणसाच्यो गाडयो हे पळय हे गोवा माणसाच्यो गाडयो ड्रॉप करतात आनी हे पळय हे स्टेशन करता आख्ख्या गोंयान खंय खंय येवन लोकेलिटीन आनी फिशिंग करता भाडें उखलता म्हणजे तेंच्यांनी ड्रॉपूय करपाचे आनी प्लस तेंच्यांनी हांगाल्यान पिकअपाय करपाचे आनी आमच्या टॅक्सीकारांची कोस्टल बेल्टाक आहा जे स्टँडां आहा जे ज्यांची हॉटेलां हांगा गांवांन येयल्ली आहा आनी तांकां कॉम्प्लिमेंट जावंक जाय तांकां कांयच कॉम्प्लिमेंट जायना गोवा माणसो पिकअपूय करता ड्रॉपूय करता सो हो खंयचो कायदो सरकार हांकां कावंटरूय दिता सरकाराक फायदो तांकां बॅगां मेळटा कावंटर दिता आनी तांकां अशें रस्त्यार हे बसता हांगर फिशिंगूय करूंक मेळटा मोदी बांदला तो अंजुना वागातोरच्या मोदी जो रोड गेला डोंगर आहा थंय आहा हे थंय तांकां फिशिंगूय करूंक मेळटा सरकारान खंय तरी आज दिशाभूल केल्ली आहा नोंद घ्या टॅक्सीकारांनी आमच्या लोकांकूय जे गोंयचे पब्लीक आहा तेंच्यांनी नोंद घेवपाची सो पॉयंट्स घेवन आमचे पेडणेकारांनी आमचे गोंयचे टॅक्सीकार प्रोटेस्टाक गेल्ले सरकारान 5 पॉयंट फुलफील केला म्हटलेले बट प्रॅक्टिकली खंयचोच पॉयंट फुलफील केल्लो ना अजून पासून खंयच्याच गोष्टी इम्प्लिमेंट केल्ली ना सरकारान गोष्टी दिशाभूल केली आनी भुरग्यांचो प्रोटेस्ट मोडून काडलो आनी सरकाराची हुकूमशाही आहा आनी 6वो पॉयंट म्हणटा पळय गोवा माणसाक कावंटर आपूण दितलोच म्हणटा न्हू पळय कावंटर दिला नाल्यार हे गोवा माणसाची गाडयो आयज हांगा कितें करता ह्यो आयज प्रत्येक कोस्टल बेल्टार ड्रॉपाक येता आनी आख्खे अशें स्टेशन करून रावता कितें करूं सरकारान कितें चिंतला हे सेल्फ एम्प्लॉयड भुरग्यांचो बिझनस सोंपोवपाचो हे स्वयंपूर्ण गोंय आत्मनिर्भर भारत म्हणटा ती संकल्पना कितें ही हे सगळें सोंपोवपाचें चिंतलां तांकां एग्रिगेटरांचो इतको सरकाराक मोग हे कॉर्पोरेट लॉबीचो इतको सरकाराक मोग कितें करपाचें चिंतलां सरकारान म्हणजे आतां सरकार कितें जातलें हांकां जाय की टॅक्सीकार भुरग्यांनी खंय तरी फाशी दिल्ली सुसायड केल्लो कितें करपाचें चिंतलां हे महाराष्ट्र कर्नाटकान आनी बाकीच्या नेबरिंग स्टेटीन जे फार्मर्स लोक पळय सुसायड करता तशें करपाचें चिंतलां हेंच्यांनी कितें चल्लां कितें सरकाराचें केन्ना न्याय मेळटलो टॅक्सीकारांक केन्ना न्याय मेळटलो टुरिझम स्टेक होल्डरांक केन्ना न्याय मेळटलो केन्ना गोंयचे धंदे आहा जे आमच्या गोंयकारांच्या हातीन आहा ते केन्ना सेव जातले कितें चल्लां सरकारान सरकार कितें करूंक सोदता हे एग्रिगेटराच्यो गाडयो आख्ख्या गोंयान पडलेल्यो आसता तांकां तेंच्यांनी कावंटरां दिवन सुद्दां हे कितें चल्लां तें कळना आनी सरकार केन्ना ज्यो पळय स्ट्रायकाक गेल्ल्यांची पेडणेकर भावांच्यो ज्यो पळय मागण्यो केन्ना फुलफील जातले सरकार हे कितें करूंक सोदता हे सरकार
कोणाचो फक्त गोंयकार तांकां आमचो हे वोट मारपाकूच जाय आनी फक्त ते कॉर्पोरेट लॉबी आनी दिल्लीकारांक आनी एग्रिगेटरांक प्रमोट करतले. कितें चल्लां पळयात, लक्ष दियात. सरकारान गोवा मास हाडून भुरग्यांचो पोट, भुरग्यांचें आयुश्य सोंपयलें. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट करून दवरले. टॅक्सीकार भुरगे निस्वार्थीपणे आपले फॅमिलीक पोसताले, तांकां आयज माफिया टॅग लावन दवरलो. सरकार हो धंदो सोंपोवंक सोदता. गोंयकारांनी भावांनी आयज नोंद घेवची. सरकार दिशाभूल करता आनी सरकार सगळ्यांक डिवायड करून हे धंदे काबार करूंक सोदता. थँक्यू.